काल 28 तारखेर आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की रातचें की वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेट प्लॉट नंबर 98 मिलाग्रोस एक्वा प्रायवेट लिमिटेड ह्या वेर्ना इंडस्ट्रियल स्टेटीक ऑनलायन कॉल सेंटरची चलता म्हणून मेळ्ळें फुडें PI आमचो वेर्नाचो आनंद शिरोडकार तेजी टीम घेवन सगळी तो गेलो स्पॉटार गेलो तेणें पळयलें आनी तेन्ना कळ्ळें की थिंगा कॉल सेंटर चालू आसा म्हणून. कॉल सेंटर चालू आसतना तेणें सगळी पळयलें थिंगा आनी कळ्ळें की हें कॉल सेंटर चड चालू आसा. हें सगळें तें आसा तें US पळय कोण हें आसा रेजिडन्स नॅशनल आहा तांकां ते सांगताले की आमी US बँकीचे ऑफिशियल्स म्हणून तेंचे कडच्यान पयशे तांकां चीट करताले. त्या प्रमाणे मागीर तेणें सगळें हें केलें तेन्ना आमकां सगळें चॅक हें करतलेच ताका सापडलें की टोटल 26 जाण लोक आसले तांकां ताब्यात घेतले. तेंचे 145 लॅपटॉप आसले आनी 45 मोबायल फोन आसले. इतले तेमी ताब्यात घेतले आनी आमी तांकां हाडून सगळी पंचनामे म्हणजे करून तेणें आनी आमी तेंचेर IT एक्टा अंडर आनी जेन्ना BNSची सेक्शन लागता त्या प्रमाणे आमी तेंचेर ऑफेन्स रजिस्टर केलें आनी ते अशेंच आनी तेंचे कडेन कॅश मेळ्ळें. तेका 2,75,000 कॅश जाले तेंचे कडेन थिंगा स्पॉटार तेय मेळ्ळें आनी टोटल वर्थ रुपीज ऑलमोस्ट 55 lakhs मोर दॅन 55 lakhsचे वर्थ आमी टोटल आमी लॅपटॉप कॅश मोबायल सगळें धरून आमी 55 lakhsची आमी सिजर केल्लो आसा. आनी हें सगळें SP गुरुदास कदम SDPO वास्को हेज्या लिडरशिपा अंडर केलें आनी आमी तांकां कोर्टांत मुखार प्रोड्यूस करून आमी 2 दीस रिमांड गेल्लो आसा आनी आमी मुखाल्लें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा की हेजी फाटल्यान कोण आसा. हे इंटरनॅशनल रॅकेट ओर आनी कोण इनवॉल्व आसा लोकल कोण इनवॉल्व आसा सगळें आमी खबर काडपाक की आमी इन्वेस्टिगेशन चालू आसा आनी आमी 2 दीस रिमांडाचेर आमी तांकां इंटरोगेट करपाचें काम चालू आसा. कोणाकच कितेंय जर तूं पळय कोणीय तरी तूं एक तुका मॅसेज येता की जावं तुका तुगे बँक अकावंट अपडेट करपा जाय जावं कितें KYC दिवपा जाय आनी कितें दिवपा जाय असो फोन येता. तेमी लोकांनी अशी तेंचेर मॅसेज येयली जाल्यार पयलीं आपल्या लोकल ब्रँच आसा ताका तेमी विचारचें जावं फोन करून लोकल ब्रँची वचून विचारचें जाल्यार फोन करून विचारचें आनी व्हेरीफाय जातरेच बँकीक करचें. केन्नाच अशें करून कोणें फोन करून केन्ना बँक ऑलरेडी सगळें मॅसेज धाडटा सगळ्यांक की कोण फोन करून सांगना म्हणून की हे सगळें करता ते फ्रॉड आसता. व्हेरीफाय केले शिवाय कसलें नाका आसलेली तांकां लिंक ओर OTP कितेंय दिवपाक जायना आनी दिलें जाल्यार ते अशें फ्रॉड आसूंक शकता पूण दिवची न्हू. जो पर्यंत तुका कितें जर प्रॉब्लेम आसा जाल्यार लोकल ब्रँची वचून लोकल हेतून वचून खबर काडची वचूं मेळना जाल्यार फोनाचेर विचारचें आनी हेतूंतल्यान सावध रावचें. The voice for coin.